शकरण्या गोवा यूट्यूब चॅनल। हांव आतां म्हापसा मार्केटान आमच्या जे फुलांचे मार्केट आहा थंयसर आतां हांव। हे आमचे फेमस फुलांचे मार्केट। आतां चवथीचो बाजार लागलेलो आहा, तशेंच सगळ्या शॉपांनी आतां चवथीच्यो वस्तू विकपाकूय स्टार्ट जालेले आहा। ताका लागून आमी आतां येयल्यात परते एकदां आतां व्हिडियो करपाक, चवथीचे आनी खंय कितें मेळटा ते पळोवपाक। तशें आमकां आतां हें आमचें एक शॉप दिसलें SS ज्वेलर्स शॉप, थंय इमिटेशन ज्वेलरी मेळटा। आमी जे ह्या शॉपार जे पावलेले आहा ते शॉप ते ओनर आहा पॉपी आर्शेकार, तेका वळखता हांव। ते आमचे म्हापशेचे पयलीं ते पॉपी पानकार, आतां ते पॉपी आर्शेकार जालेले आहा। आतां तेजे शॉपार आमी आहात। आतां तेका आमी विचारुया तेजे शॉपार कितें कितें मेळटा ते। पॉपी म्हाका सांगात हांगासर कसले कसले आयटम मेळटा तुमच्या कडेन? हांगासर गोल प्लेटेड हे सगळे ते गोंयचे आयटम सगळे, म्हणजे जे व्हंकलेक लागता, व्हंकलेक कितें लागता आयटम ते सगळे आमी दवरला। आमी हें करुनूच दिता अशें न्हय, जे कोण कितें पॅटर्न हाडून दाखयता आमकां, हे अशें जातले, ही कांकणां अशी जातली, अशें मंगळसूत्र जातले, तर आमी ते पळयतात आनी तेंकां तशें करून दिता। आनी ते करुनूच दिता अशें न्हय, आमी तेजी मागीर काळजी घेता। जर कितें कलर गेले, कितें जालें जाल्यार आमी ते परत पॉलिश, बरें पॉलिश करून घेता। हे आतां म्हज्या दुकानार इतको आयटम आसा, तो सगळो म्हजो हो बरे क्वॉलिटीचो आयटम, आमी लो क्वॉलिटीचे दवरिना। हे म्हजे 1 ग्राम गोल्ड, हांकां वयर गोल्ड पॉलिश केल्लेले आसता, गोल्ड प्लेटेड केल्लेले आसता। आनी ते आतां भांगर इतके म्हारग जाला, थोड्यांक परवडना न्हय, लग्न कोणाची चोडाची लग्न, ते म्हजे कडेन येता, म्हाका हे जाय ते जाय करून। आमी हांवें सगळे गोंयचे कितें आयटम आसा पळय ते सगळे दवरला, म्हणजे व्हंकलेक जे कितें लागता ते सगळें आसा म्हाजे कडेन, कितें ना अशें ना। आनी मारुतीच्या देवळा फाटल्यान म्हाजें एक शॉप आसा, पयलीं तें सुरवातीचें म्हाजें शॉप, थंय हांव चांदीचें विकतालें, सिल्वर आयटम विकतालें। आनी हें मागीर तें थोड्यान येतालीं म्हजे कडेन, कितें कमी रेटीचें कितें भांगराचें आसा हें तें। मागीर कोणें सांगलें म्हाका अशें अशें तूं शॉप उगड म्हणून, आमी मागीर ते हे सॉप 1 ग्रामाचे उगडले, तितून खूब चलांची सोय जाला आमचे हे दुकान उगडून। हे तुमीच करता सगळे? हय हय, आमी करता, म्हाजो मिस्टर सुद्दां करता, तो आर्शेकार, तेजी आवय इतकी कश्टाऊ, म्हणजे ती बरें फुलांचो हार करताली, म्हणजे खाणें करताली, तेजा चड्याक आयला, तो तशे आयटम खुबशे करता। आनी म्हाजो हांव पानकर आलें, म्हाजो बापूय बिजनेसमॅन, ते म्हाज्या आंगान आयला, आनी ते म्हाज्या घोवाच्या आंगान तेज्या आवयच्या आयला। हय, हें जें SS ज्वेलर शॉप आहा फुलांच्या मार्केटान, तें एग्जॅक्ट लोकेशन तेजें सिमोनिया बेकरी जी आहा तेज्या फुडल्यान आहा। आतां हें जें तुमकां आतां दिसता, आतां एक केल्लेलें आहा सगळें, आतां तें आतां स्वता पॉपी आनी तेंच्याच फॅमिलीन केल्लेलें आहा आतां हें। ही सगळी गोवन स्टायल आतां ही, वन ग्रॅम प्लेटेड गोल्ड हें। हे आतां कांकण आसा पळय, एक दीस हो कोण तरी कस्टमर आयली भांगराचें कांकण घेवन, म्हाका अशेंच जाय म्हणून, हें पळय हें आमी ते भांगराच्या कांकणा भशेन तशें तेंकां करून दिलें। हे आतां पक्याचें इतके हे जालां, पके सुद्दां आमचे कडेन आसा। आनी ते आमी ते हरशीं ही पके थोड्या ना, 10,000, 20,000 अशें विकतात, पण आमी तशेंय बी रेट रावना, आमची सुद्दां क्वॉलिटी बरी, आमकां गिरायकांक जें परवडटा तशें आमी रेट लायला, आमची रेट चड हाय ना, सारकी गिरायकांक परवडटा तशें आमी रेट्यो सगळ्यांच्यो लायला। क्रिसमसाक आमकां इतकी गर्दी जाता, तेंकां क्रिश्चनांक कितें जाय तेच आमचें सगळें आसा, आमचे हिंदूचे जालेच क्रिश्चनाचे दवरता आमी, इवन आमी मुस्लिमांक सुद्दां कितें जाय ते आमचे कडेन आसा, मुस्लिमाचे आयटम सुद्दां आमचे कडेन आसा। हय, सगळें आसा। म्हणजे हांगा ह्या शॉपार तुमकां जाय तशें तुमी दाखयता तशें तुमकां ऑर्डर ते करून दितात कितें? अशें आमचें आतां हे म्हापसा फुलांच्या मार्केटान पॉपी आर्शेकार यांचे शॉप आतां हे कितें? आमी आतां हे 8 दीस जाले चवथी कडेन, चवथ पर्यंत एक ऑफर दवरला, कोण 500 वर कितें घेता पळय तेंकां आमी गिफ्ट आयटम दिता। म्हणटकूच आतां तेंचे आनी एक शॉप आहा मारुती देवळा फाटल्यान म्हापसा,
थंयसरूय तुमकां आयटम कितें आसा ते आमी दाखयतले।